नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं संजय बुरकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. हवामान शीतळ दवरपा खातीर नगरपालिका वाठारांतले मेकळ्या सुवातांचो ग्रीन लंग्स म्हणल्यार झाडां लावन रानाची उदरगत करपाचो प्रस्ताव आसा. हाका लागून राज्यांतल्या नागरिकां कडल्यान सुचोवण्यो मागल्यात. हो प्रकल्प मुखार व्हरपा खातीर रान खातें आनी नगरपालिका प्रशासन खात्यांच्या अधिकाऱ्यांची समिती स्थापन करतले अशी माहिती रान खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली. रानमंत्री विश्वजीत राणे हांचे अध्यक्षतेखाला बसका जाली. हे बसकेंत येवजणेच्या कार्यवाहीचेर विचार केलो. स्टुडिओ पीओडी हे एजन्सीचे मजतीन प्रकल्पाची कार्यवाही जातली. नगरपालिका वाठारांतले मेकळे सुवातींचो सोद घेतले. हे काम नगरपालिकेक करचें पडटलें. नगरपालिका कडल्यान सुचोवण्यो मागयतले. मेकळ्या सुवातांचो सोद घेतले उपरांत टप्प्याटप्प्यांनी झाडां लावन ग्रीन लंग्स उबारतले. कार्यवाही तशेंच नियाळ घेवपाक समिती स्थापन करपाची चर्चा जाली. मेकळ्या सुवातांचो सोद आनी सुचोवण्यो आयले उपरांत फुडलीं कामां सुरू जातली अशी माहिती एका अधिकाऱ्यान दिली. नगरपालिकांक जो निधी दितात ताचो वापर ग्रीन लंग्सा खातीर करतले अशी माहिती अधिकाऱ्यान दिल्या. देशांतली नुस्त्याची निर्गत दुपेटीन वाडोवपाचें ध्येय सरकारान थारायलां आनी हे खातीर नुस्त्याचें उत्पादन मोल वाडोवपा सयत मुळावी बांदावळ घटमूट करप खूब म्हत्वाचें आसा अशें केंद्रीय नुस्तेमारी आनी पशुपालन मंत्री राजीव रंजन सिंग हांणी सांगलां. येरादारी संचालनालयान मार्च 2025 वर्सा जारी केल्ल्या अपघात चालनांचो म्हयन्याळो अहवाल तयार केला. ह्या म्हयन्यांत 198 रस्तो अपघात जाले. तातूंतले 20 घातक, 18 गंभीर जाल्यार 44 ल्हान अपघातांचो आस्पाव आसा अशें अहवालांत म्हळां. रस्तो अपघातांत मरण आयल्ल्यांची वट्ट संख्या 20 आसा. 24 जाण गंभीर जखमी जाल्यात जाल्यार 65 जाणांक किरकोळ जखमी जाल्यात अशें कळटा. मलेरिया दुयेंती उणे करपाच्या रणनितीचेर भर दिवपा खातीर दर वर्सा 25 एप्रिलाक संवसारीक मलेरिया दीस मनयतात. हाचे फाटभुंयेर आयज सकाळीं 10 वरांचेर पणजेच्या इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांजाच्या सभाघरांत राज्य पावंड्यावेल्या कार्यावळीचें आयोजन केलां अशी माहिती भलायकी खात्यान दिल्या. राज्यांत चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान वाडिल्ल्यान राज्यांतली गरमी वाडल्या. पणजेचें तापमान चडांत चड 35°C आनी उण्यांत उणें तापमान 28°C इतलें नोंद जालां. फुडल्या 7 दिसांत चडांत चड तापमान 35 ते 36°C आसपाची शक्यताय आसा. दिवचल नगरपालिका मंडळाची बसका काल जाली. हे बसकेंत स्थायी समितीचेर नगरसेवक सुदन गोवेकर आनी रियाज बेग हांची बिनविरोध निवड जाल्या. दिवचल नगरपालिकेच्या काल जाल्ल्या स्थायी समितीचे बसकेंत सुदन गोवेकर, रियाज बेग आनी रंजना वांयगणकर ह्या 3 नगरसेवकांक अर्ज घेवन गेल्ले. मात रंजना वांयगणकर हिणें आपलो अर्ज सादर करूंक नाशिल्ल्यान रियाज बेग आनी सुदन गोवेकर हे दिवचल नगरपालिकेच्या स्थायी समितीचेर बिनविरोध वेंचून आयले. नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकर आनी पालिका मंडळाचे हेर सगळे नगरसेवक ह्या वेळार हजर आशिल्ले. रवींद्र भवन सांखळी हांणी मुंबयचे नामनेचे लेखक, दिग्दर्शक, गीतकार आनी अभिनेते राजेश देशपांडे हांच्या फुडारपणा खाला नाट्य कार्यशाळा आयोजीत केल्या. हे नाट्य कार्यशाळेंत राजेश देशपांडे हे लेखन, दिग्दर्शन, अभिनय, संवादलेखन आनी नाट्य क्षेत्रांतले हेर गजाली शिकयतले. सांखळेच्या रवींद्र भवनांत राजस्थान हांगासरली नामनेची राजयोगिनी ब्रह्मकुमारी डॉक्टर उषा दिदी हांचें आयज व्याख्यान आयोजीत केलां. रवींद्र भवनाच्या श्री मनोहर बुवा शिरगांवकर सभागृहांत सांजे 6:30 वरांचेर ही कार्यावळ जातली. हे कार्यशाळेंत डॉक्टर उषा दिदी ताणतणाव वेवस्थापन आनी आनंदाची संदी घेयात ह्या विशयाचेर मार्गदर्शन करतली. चडांत चड लोकांनी हे कार्यावळीक हजर रावचें अशें आवाहन सांखळी रवींद्र भवनच्या आयोजकांनी केलां. आनी खेळांत क्रिकेट. IPL क्रिकेट सर्तींत काल सांजे जाल्ल्या खेळांत राजस्थान रॉयल्स पंगडान गुजरात टायटन्स पंगडाचेर 8 विकेटींनी जैत मेळयलें. गुजरात टायटन्सान काडिल्ल्या 210 धांवड्यांचेर लक्ष दवरून राजस्थान रॉयल्स पंगडान 212 धांवडे काडून हें जैत मेळयलें. आयज दिल्ली कॅपिटल्स आनी कोलकाता रायडर्स हांचे मदीं नवी दिल्लींत खेळ जातलो. नवी दिल्लींत राष्ट्रपती भवनांत जाल्ल्या नागरी सुवाळ्यांत काल राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी पद्म पुरस्कार भेटयले. भारतान काल फ्रांसाकडेन संरक्षण कबलात करून 26 राफेल समुद्री झुजारी विमानां विकती घेतल्यात. संरक्षण मंत्रालय आनी फ्रेंच सरकारी अधिकाऱ्यांच्या हाजेरींत नवी दिल्लींत ही कबलात जाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो हांगा सोंपता. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.